India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda, and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Akash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. गोंयांत ब्रेस्तार मेरेन ऑरेंज अलर्ट म्हूण गोंयच्या वेधशाळेन शिटकावणी दिल्या. फाटले 2 दीस पावसान मातसो विसव घेतला, तितलीच थाकाय. हुंवार आयिल्ल्या वाठारांत उदक देंवलें, मात सेगीत 4 दीस दाट पावस येवपाचो आशिल्ल्यान हुंवाराचो भंय कायम. लोकांनी ट्युरिस्टांनी दर्या देगांचेर वचचें न्ही. 3.5 ते 4.25 मिटर उंच ल्हारां मारूं येता म्हूण वेधशाळेची शिटकावणी. गोंयांत आतां मेरेन 63 इंच पावस पडला. सिजनल प्रमाणा परस 14 इंच मायज. न्हंयबाग पेडण्यां न्हंयक जॉयंट जावपी व्हाळांत डेड बॉडी सांपडली. पुलीस चवकशी चल्ल्या. वेसा लायटीचे लायनीर आनी रस्त्यार फणसाचें झाड पडून रस्तो ब्लॉक. एक स्कुटर मोडली. पारोड्या चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळा कडेन वचपी रस्त्याक पावसाक लागून क्रॅक पडल्यात. दिवचल न्हंय कुशीक माड पडून लायटीची लायन तुटली. वायरी न्हंयत लायन जाग्यार घालूंक दिवचल वीज खात्याचे झुजा पावण्यार यत्न. Bureau report, Prudent.